Praise the Lord. Praise the Lord. बापा तुझे बेसावंदी जेजू तुझे बेसावंदी पवित्रात्म्या तुझे बेसावंदी त्रिएका देवा तुझे बेसावंदी मुझे नाव ग्लॅन हांव बसपेता न्हू हांवें म्हजी तिसरी वस्ती रेतीर लास्ट टायम वस्ती रेतीर कर न्हू एका ल्हानशानी व्हडल्या सैतानाच्या हाका हांव संपडलो हांव एक आमच्या घरांत हांव एक भायर हांव एका आमच्या कुटुंबाच्या हाका मेळूंक गेलो 3 वर्सां मेळून हांव वचून गेलो तांणी ते एक पिक्चर घाल्लें हांगा रेतीर जावन गेलो म्हाका गुंतून जातलें येना ह्या वस्ती रेतीर म्हाका करेक्ट कळ्ळें तें आमी कळ्ळें पिक्चर मिसर आमी पळोवन तले पिक्चर आमी पळोवन पिक्चरांत पळोवंक ना आमी तले पिक्चरी पळोवन हांव म्हाका वाटेर येता थोड्या कडेन वाचचें संवय आसा खंय हिंदुवांचें खंय क्रिस्तांवांचें खाल्या बरोबर वाचचें हेंय आमकां बरें न्ही म्हाका ह्या वस्ती रितीन खंडीत खचीत जालें त्या खातीर हांव दुनिया देवाक माफ मागता आनी हांव आलें आयज तावन खरें ना म्हणून म्हणटा कित्याक म्हळ्यार पोर वस्ती रेतीर येवच्या पयल्यान तेच दिसा राती म्हज्या अर्द्यार सैतान बसून म्हाका हांव हें करता की तुका हांव दाखयता हांवें सांगलें म्हजो जेजू आसा म्हाका कांयच करूंक जायना दुसरे दिसा परत्यान सोरोप येवन म्हज्या हाताक सापता हांवें सांगलें म्हजो जेजू तूं साप म्हाका सांगला बिळ्ळ्यान तुज्या हात गेल्यार आग्यान हात गेल्यार हें करूंक जायना म्हजो जेजू म्हज्या सांगात आसा त्या खातीर म्हज्या दनिया देवाच्या ह्या रेतीर म्हाका दनिया देवान इतलीं सतां कळयलीं की सगळें म्हाका हें जालें की हांव कंप्लीट पूर्ण क्लीन जालो कित्याक म्हळ्यार म्हाका आतां दिसता की हांव आतां 50 किलो आहलो 25 केल्या वरी जालो कितल्या म्हळ्यार आज सकाळीं हांव येताना हांगा येताना म्हाका इतलें हाडो येता पोर येताना पुरचे दोनूय बाजू वयर उखलूंक जायना अशें केलें पांयाची गांठी दुखतात जाल्यार आज पुरो हांव दनिया देवाक पुरो पांयांत हाडलो सर मारपिलें पुरो म्हाका जेजून तें पुरो काण उडयलें भायर त्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां अर्गां तुका जेजू होगलाब तुका जेजू महिमा तुका जेजू तशेंच जेरेमिया 31 ते दीस 31, 33, 34 ते दीस पावतच इस्रायलाच्या घराण्या लागीं तो हो सल्लो हांव करतलो उलयता तो सर्वेस्पर हांव म्हजें धर्मशास्त्र ताचे भितर घालतलो आनी ताचे काळजाचेर तें बरयतलो हांव तुजो देव जातलो आनी तूं म्हजी परजा जातली तेदवां एकामेकांची शिकोवची गरज आसची ना सर्वेस्पर वळख घेया तशें एकामेकाक सांगचें घडचें ना कित्याक ती सगळीं म्हाका वळखतली ल्हानांतावन व्हडा पर्यंत उलयता तो सर्वेस्पर कित्याक हांव तांचो अपराध बक्षितलो आनी तांच्या पातकांचो उगडास धरचो ना वय जेजू हें सत जेजू कित्याक म्हळ्यार तुवें धरना आमी आनी ह्या पातकां जाल्या हाका भायल्या संवसाराक आमी वचनांतल्या आमकां राख आनी सांबाळ जेजू आमचेर केल्ल्या अपार काकुळतीक जेजू तुका हांव अर्गां दिता जेजू अर्गां तुका जेजू होगलाब तुका जेजू महिमा तुका जेजू स्तुती तुका जेजू प्रेज द लॉर्ड